1990च्यान ग्रीन रे फावंडेशन विंगड कार्यावळी करतात पर्यावरणा खातीर, विद्यार्थ्यां खातीर, समाजांतल्या वेगवेगळ्या लोकां खातीर. तर अंदू आमी कितें चिंतलें की खूब जाण स्टार कॉम्पिटिशन्स करतात आनी तातूंत बरे अशे सुंदर जातूंत थर्मोकॉल ना, प्लास्टीक ना अशे लोक करपी आसता. पूण तांकां थंय प्रायज मेळप कठीण. की थंय कोण तरी भव्य दिव्य कितें करतात प्लास्टिकान आनी हातूंत सॅटीन कपडो वापरून आनी मेटल आनी कितें तरी व्हडले व्हडले करतले स्टार. म्हणून आमी थारायलें की आमी एक संद दिवया आनी पर्पस आसा की त्या लोकांक एनकरेजमेंट आनी आमकां कळपाक हे कोण कोण आसात. आमी आतां पळयले हांगा थोडे इतले सुंदर आसात ते. वी वील ट्राय टू यूज देम एज रिसोर्स पर्सन. आमी ह्या सगळ्या पार्टिसिपंट्सांक एक कार्वर्स किट दिता जांचो तो वापर करूं शकता हो क्राफ्ट फुडें व्हरपाक. आनी त्या शिवाय आमी प्रायजीस दवरल्या. 10 जानेवारीक आमचें एनवायरमेंटल फेस्टिवल आसा सबंद दिसाचें, त्या दिसा तांकां प्रायजीस दितले. पूण त्याच बरोबर आमकां डेटाबेज मेळटा हे कोण कोण करपी आसा. हांकां आमी स्कुलांनी व्हरूं शकता काय, तांकां आनी फुडें काडूं शकता, तांकां माची दिवं शकता, त्या खातीर आमी एक कॉम्पिटिशन केल्या. डिस्प्ले कसो फाल्यां कोणी हय, डिस्प्ले आमी आतां दवरला म्हळ्यार कित्याक की आमी लोकांक वॉट्सॅप मॅसेजींतल्यान फेसबुकांतल्यान सांगतले की तुमी फुडले 2 दीस येवन पळयात म्हणून. कित्याक इतलें कोणें तरी सुंदर केलां ताची तोखणाय जावपाक जाय आनी लोकांक कळपाक जाय की हें जावपाक जाय. हांव खूब फावटी हें करता. म्हाका आमी कॉलेजीन आसताले तेन्ना ऑस्ट्रेलियान आमकां कळटालें की सारके श्रीमंत लोकूच मातयेचीं घरां बांदताले कित्याक इट वॉज फॅशनेबल. आय थिंक म्हाका दिसता पर्यावरण, एनवायरमेंट, इको फ्रेंडली, सस्टेनेबल लिवींग जें आसा हे सगळें फॅशनेबल जावपाक जाय. लोकांनी म्हळ्यार हें मिरोवपाक जाय. प्लास्टिका परस हे डिग्रेड जायना अश्यो मटेरियल्सा परस आमी जे पर्यावरणाक पोशक आसा, सुंदर आसा, तातूंतल्यान जे आमी करूं शकतात आर्ट क्राफ्ट ते जावचे आनी हे फॅशनेबल जावपाक जाय. खूब फावटी जाता आतां आमी पळयतात लोक न्ही, थोडे लोक प्लास्टीकच्या कपान च्या घेना न्ही, तर तशें जाता. म्हणजे तो अश्यो गजाली आमी फॅशनेबल करपाक जाय. एनवायरमेंट शूड बिकम अ फॅशन.